Krista महिमे बरीत राया सर्वेस्पर तुमचे सोफे आसो तुमचे सवय आसो जुवां परमाने जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या त्यावेळी सुम्या तुझो मोगासो इश्ट पिडेंत आसा म्हणून लाजराच्या भयणीन जेजूक सांगून धाडलें. ही खबर आयकतच जेजू म्हणालो ही पिडा ताका मरण हाडच्याक न्ही तिचे वरवीं देवाची महिमा उजवाडावची आसा. देवाच्या पुताक तिचे वरवीं महिमा लाभोंक आसा. जेजूक मार्तसो आनी तिच्या भयणी मरियेसो आनी लाजराचो मोग आसलो तरी लाजर पिडेंत आसा म्हणली खबर मेळ्ळ्या उपरांत जेजू आसलो ते सुवातेर आनीक 2 दीस रावलो. उपरांत ताणें आपल्या शिसां लागीं म्हळें येया आमी जुदेयाक पाठया. जेजू येवन पावतना लाजराक पोंदान दवरून 4 दीस जाले म्हणून ताका कळीत जालें. जेजू येता म्हूण आयकतच मार्ता ताका मेळोंक म्हूण फुडें गेली पूण मोरी घराच रावली. जेजूक पळोवन मार्तन म्हळें सुम्या तूं हांगा आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरसो नातलो पूण आतां जाल्यार देवा लागचें तुवें मागल्लें सगळें देव तुका दितलो म्हूण हांव जाणा. जेजून तिका म्हळें तुजो भाव जिवंत उरतलो. मार्था म्हणाली तो निमाण्या दिसा पुनर्जीवनपणा वेळार जिवंत उरतलो म्हूण हांव जाणा. जेजून तिका सांगलें हांवूच पुनर्जीवनपण आनी जीव. जो कोण म्हाका सतमानता तो मरत जाल्यार जियेतलो आनी जो कोण जिवंत आसा आनी म्हाका सतमानता तो ससनाक मरसो ना. हें तूं सतमानताय तिणें जाप दिली वय सोम्या संवसाराक येवचो आसलो तो क्रिस्त देवाचो पूत तुमचो म्हूण हांव सतमानता. हें पळोवन जेजूचें काळीज कळवळ्ळें आनी तो सुस्कारलो. ताका तुमी खंय मातयेक पायला म्हूण ताणें विचारलें. सोम्या येवन पळय म्हणून ताणें जाप दिली. जेजू रडलो तोवळ जुदेव म्हणाले हाका ताचो कितलो मोग आसलो पळया. तांचे भितरल्या थोड्यांनी म्हळें ताणें कुर्ड्यांचे दोळे उक्ते केले तर ताच्यान लाजर मरणाचें करूंक जालें ना काय. जेजू परत्यान कळवळ्यांनी बरोवन फोंडासशीन आयलो. माठ्या बरी आसलेले त्या समाधीच्या बागलाक एक शिळा आड दवरली. जेजून म्हळें ती शिळा पेल्यान काडा. मोरान पावल्याची भयण मार्था म्हणाली सोम्या तो मरून 4 दीस जाले येदोळूच ताका गान फोडल्या आसतली. जेजू तिका म्हणालो तूं सतमनशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली म्हणून हांवें तुका सांगलां न्हय. तितल्यार ताणें ती शिळा काडली. तवळ जेजू आपले दोळे वयर लावन म्हळें बाबा तूं म्हाका आयकताय देखून हांव तुका तुजो उपकार मानता. सदांच जाल्यार तूं म्हाका आयकताय म्हणून हांव जाणा पूण तुवें म्हाका धाडलाय म्हणून हांव भोंवती उबो आसलेल्या लोकांक सतमनचे खातीर हांव अशें उलयतां. इतलें म्हणटच व्हडल्या थाळ्यान लाजरा भायर ये म्हणून ताणें बोब मारली. मेल्लो मनीस भायर आयलो. ताचे हात पाय फळयांनी रवडायले आनी ताचे मुखां मोडले सान गुटलायले. जेजू म्हणालो ताका सोडया तो वचो. मोरयेची भेट करूंक आयिल्ले साबार जण जुदेव जेजून केल्लें तें पळोवन ताका सतमानूंक लागले. देवाचें उतर हे आनी तुका क्रिस्ता कश्टदल्यांचो सेवाक जाल्ल्या जेजू क्रिस्त थंय भोव मोगाळ भावन आनी भयणीनो. दोगां जाणां दुवो आसली एक आवय आपल्या एका दुवेच्या मरणा उपरांत पयसल्या गांवांत वस्ती करनासल्या आनेका दुवेकर तारव्यार पयन करनासतली आसली आनी ह्या वेळार दर्यांत कठीण वारें वादळ उठलें आनी थारू बुडोवंक वेची स्थिती ह्या परिस्थिती पावली. तारवाचेर आसलेल्या साबार पयण्यारांनी बोब मारली. थोड्यांनी दिंबे घालून मागणें केलें. थोड्यांनी इशीन तिशीन धांवंक सुरू केलें.
आनी थोड्यांनी आपणाच्या बोल्सांत आसलें फोन काडून आपल्या कुटुंबाक संपर्क केलो आनी अशें ह्या थारव्यार आसलेल्या हर एका पयणारांची जिणी दुस्पटली जाल्यार ही आवय थारव्यार पयण करतली एका कोनशाक शाबितायन शांत स्वभावान ती आसली आनी हें पळयल्लो थारू असो एकलो सिबांदी तिच्या लागीं वचून म्हणटा बये हें थारू आतां गे मागीर गे म्हूण उदकांत बुडोवंक आसा आनी ह्या निमती थारवार आसले हर एक पयणारी बोब मारतात दुखां गळयतात मागणें करतात थोडे फोनार आपल्या कुटुंबाक संपर्क करतात आनी अशें सगळ्यांची जिणी एका रितीन निराशेन भरल्या जाल्यार तूं शांत समाधानान एका कोनशाक बसलाय न्ही वे त्या दळा ती स्त्री अशी म्हणाली ती आवय अशी म्हणाली जर हें थारू शाबितान बंदराक पावलें तर हांव म्हज्या एका दुयेकर पावतलें पूण जर हें थारू बुडलें म्हूण चिंतया तर हांव म्हज्या आनेका दुयेकर हांव पावतलें मोगाळ भावान आनी भयणीनो त्या वेळची जॉब सादी तरी आम्हा हर एकल्यांक गूण चिंतूंक एक आमकां अवकाश दिता मात न्ही मनशा जिविताचे शेवट ह्या संवसारार कितें म्हणलें आमकां कळीत करता आमी हर एकल्यान ह्या संवसारार जियोंक आसा आमी हर एकल्यान ह्या संवसारार कोश्टोंक आसा आनी आखरेक मरण पावोंक आसा जाल्यार आमकां हर एकल्यांक राखुल्लो पोसुल्लो त्या जेजूते आमी खरो भावार्थ दवरून आमची जिणी आमी सारेचें म्हणलें हें घडीत आमकां हर एकल्यांक सांगता जर आमी ह्या संवसारार जियेतां तरी कश्ट भोगतां तरी आनी आखरेक मरतां तरी खंडीत जावनी जेजूच्या जिवंतपणाचेर खरो भावार्थ दवरून आमी जियेचें म्हणलो अवकाश आमकां परत परत ह्या घडिता मुखांतर आमकां आयकूंक मेळटा मोगाळ भावान आनी भयणीनो ह्या संवसारार असल्या हर एक जिवीक जावं वस्तूक जावं आपणाचो म्हणलं एक आशा आसा जावं पुरो उदकाक वळची आशा तर कोगळेक गावची आशा जावं पुरो वाजराक पोरजळची आशा तर नाचप्यांक नाचची आशा जावं पुरो गावप्याक गावची आशा तर ह्या संवसारार असल्या हर एका मनशाक ह्या संवसारांत जियोवची आशा आनी अशें आसतना मोगाळ भावान आनी भयणीनो ह्या संवसारार असले हर एक मनीस जावं मन जाती जावं आपणा जिवितांत जियोंक हर एकलो पेसाडटा जावं पुरो ह्या संवसाराची जिवीक ल्हानशी ल्हान जिवीत जायत जाल्यार त्या जिविताक कसलोच आपाय आसा तर त्या आपायात हांव ते फळ घेता जावं पुरो रूख जडां खंडीत जावनी ती उसवडा कुशीन मालवणची आमी देखता ती काळोखा कुशी मालवणांत कित्याक उसवणा मुखांतर आमचें जिवीत वृद्धी जाता म्हूण त्या रूख जडांक कळीत आसा जावं पुरो ह्या संवसारार जियोनचो हर एकलो मनीस जावं दुबळो या जावं ग्रेस्त तो मोरोंक आशेना बागार जियोंक आशेता आनी ह्या जियोवचे खातीर हर एका रितीचें प्रयत्न करता सबार रितीचें संशोधन वैज्ञानीक संशोधन करता सबार वखात सबार मेडिसीन तो सोदून काडटा सबार इंजेक्शनां तो सोदून काडटा आनी हाच्या मुखांतर आपल्या जिविताचें हांव सोडोवंक तो पळयता जाल्यार मोगाळ भावान आनी भयणीनो एक सवाल आमी हर एकल्यान उपसोवचें भोव गरजेचें पूण कितल्या मापान आमी आमच्या जिविताचें आवक सोडवेत एक न्ही एक दीस आमी हर एकल्यांक मरोंक आसा तें खंडीत मरणाचेर आम्हा हर एकल्यांक नियंत्रण म्हणलेंच ना ह्या संवसारार आसलो हर एक ज्ञानी जावं दी हर एकलो विज्ञान जावं दी सबार सवालांक ताणें जवाब सोदून काडल्या जाल्यार मरण म्हणल्यार त्या सवालाक ताणें जवाब आदून मुसर सोदून काडूना त्या मुखांतर भावान आनी भयणीनो आयची देवस्तुती आम्हा हर एकल्यांक आमच्या जिवितांत केवळ जीवन मुख्य न्ही बागार आमी जियोन उपरांत आमी जियेल्ल्या त्या बऱ्या जिविताक आमकां मेळचो तो प्रतिफळ तें जावन आसा ससनी जिवीत आनीकी प्रामुख म्हूण आमकां आयचें वचपां देवस्तुती आमकां कळीत करता मोगाळ भावान आनी भयणीनो त्या खातीर आम्हा हर एकल्यांक तें आसा तो बरवसो जेजूच्या पुनर्जिवंतपणांत तो दृढ करूंक आमकां हर एकल्यांक आयची देवस्तुती आपोवणें दिता भावान आनी भयणीनो मनशा जिवितांत बरवसो गरजेचो बरवसो नासलो व्यक्ती खंडीत जावन आपूण जियेल्यार आपूण कश्टल्यार आपूण मेल्यार कसलोचो फरक ताका ना त्याच खातीर आयचे सुवार्थेंतली उतरां आमकां सांगतात ससनीक जिवितांत आमचो बरवसो उंच एक ती उतरां पावयतात त्याच खातीर सांजू सवांजे लायचो आमी आयकलो तो म्हणटा जेजू म्हणटा जो कोण म्हाका सत मानता तो मरत जाल्यार जियेतलो आनी जो कोण जिवंत आसून म्हाका सत मानता तो ससनाक तो मरचो ना म्हणजे जो कोण देवाचेर बरवसो दवरता जिवन जाल्यार जेजूचेर बरवसो दवरता तो ससनीक जिवन तो जियेतलो म्हणून आयची शुभ वार्ता आमी हर एकल्यांक सांगता भावान आनी भयणीनो
आयच्या शुभवर्तन आमी पळयलें तर मार्था आनी मरियेचो भाव लाजर देवादीन जाल्ल्या वेळी सबार जण जुदेव आयले सबार लोक आयलो मरियेक आनी तशेंच मार्थाक तांणी बुजयलें मात जेजू ती तांच्या सांगात आयलो रडलो तांकां बुजयलें ताचे उत्तम जेजून केल्लें कार्य जावन आसा त्या लाजराक 3 दीस जाल्यार पोंदांत हांव ताका जिवंत उठयलें आनी ह्या मुखांत जेजू आपुणूच जिवंत पोवन म्हणून परगट केलो मोगाळ भावन आनी भयणीनो हांगा एक चिंता आमी आठोवचें भोव गरजेचें ओ लाजर जिवंत आसतना तितलो फामाद जावन आसलो तितलो नांवार्थीक जावन आसलो जाल्यार ह्या लाजरासाक जेजून जिवंत करून उठयल्या उपरांत ताचें नांव आजुनी आमकां शुभ वार्तेंत आयकोंक मेळटा तर आमच्या जिवितांत आमी पळयलें तर मोगाळ भावन आनी भयणीनो आमी सबारपटी जिवंत आसून आमच्या पातकांक आमी मोरा जाय पडटा आमच्या उणेपणा आमच्या खोटेपणाक आमी मोरा जाय तदाळा मात्र आमकां नवें जिवीत मेळटा तदाळा मात्र आमचे उरले संबंदीक जावं पुरो हेर मनशां जावं पुरो आमकां वेंगून धरतात आमकां मोगासो म्हूण लेखतात त्या खातीर खंडीत जावन आमी आसच्या परिस्थितींत आमच्या कश्टांत आमच्या उणेपणांत आमच्या पातकांत आमच्या कुसड्यांत आमी खंडीत जावन जिवोवच्या बदलाक मोरान पावन खंडीत जावन नव्या जिवितांत जिवोवचें भोव गरजेचें जावन आसा त्याच खातीर भावान आनी भयणीनो आमकां नवें जिवीत जायचें तर आमी खंडीत जावन आमच्या पोरण्या जिविताक आमी मोरा जाय मात्र आमी जेजू जिवन जाल्यार ताचेर बरवसो आमी दवरचे त्याच खातीर जावं पुरो पावसिले दीस काबार जावन गिमसिले दीस आयले म्हणटना भुमींत आशिल्लें तण मरता परत पावस आयिल्ल्या वेळार तें परत्यान किरलो नव्या जिवितान भरता जावं पुरो गाद्यान घाल्लें बी ह्या गाद्यान बी ओंपल्या वेळार तें कुसता कित्याक म्हळ्यार गाद्यांत आसल्या साऱ्या वरवीं मातये वरवीं आनी उदका वरवीं जाल्यार त्याच कुसल्या बियांत हांव नवो जीव दिता आनी अशें एक जीव मेल्यार मात ताचें हांव नवें जिवीत येवंक साध्य जाता आनी अशें मनशा जिवितांत ही अशेंच घडटा संवसारांत मनीस जियेता आनी तो मोरान पावता आनी उपरांत नव्या जिवितांत तो प्रवेश जाता आनी हें नवें जिवीत जावन आसा सासणीक जिवीत आनी हे सासणीक जिविताक आमी पावचे तर जेजू म्हणल्यार त्या जिवंतपणाच्या त्या महान जिविताचेर आमी बरवसो दवरचो भोव गरजेचो जावन आसा भावान आनी भयणीनो आमच्या जिवितांत कश्ट उणेपण अडखळ्यो सर तरांची कुसडाय आमच्या जिवितांत आसा आनी आतां समाजींत आमी पळयलें तर कोरोना म्हणल्यार वायरसा वरवीं आमी सबार जण भियोन आसा निराशपण भोगून आसा आमच्या घरान बंद देत आसले बरी आमकां एका रितीचे अडचणी आमकां हर एकल्यान भोगला जावं पुरो त्या दाळा उडास नासलो तो जेजू आतां आमकां उडासाक घेता जावं नव्यान रितीन आराधनांत कुर्सा वाटेन हर एका रितीन आमी भाग घेता आमच्या जिवितान आमी सबार रितीन कळवळटा आनी जेजूचेर बरवसो दवरूंक आतां आमी पेसडटा जाल्यार ही भावान भयणी एक उडास दवरचें भोव गरजेचें सबारपणी आमी मागचें आसा ही पीड आमच्या जिवितांतल्यान पयस काड ही पीड आमच्या जिवितांतल्यान अपयस कर ही पीड आमच्या जिवितांत उमटून काड जाल्यार ह्या मागणी आमी मागच्या की खंडीत जावं कसलीच पीड आमच्या जिवितांत येतना कसलेच कश्ट अनवर आमच्या जिवितांत येतना कसलेच पोरण्या जिवीत कुसडाय आमच्या जिवितांत भोगतना खंडीत जावन हें सर फूड करूंक जाय अशी सकत आमी मागची भोव गरजेची मोगाचें न्हू ती सकत खतखैंतान आमकां मेळटा जेजू पुनर्जीवन जाला ताचे तान आमकां मेळटा त्या खातीर आमी उडास दवरचो भोव गरजेचो जेजू पुनर्जीवनपणाच्या बरवस थंय बरवसो मात आमी पावल्यार आमच्या जिवितांत सर बरेंपण जावंक साथ जाता भावान आनी भयणीनो खंडीत जावन उणेपण बेजाराय कुसडाय आमी हर एकल्याच्या जिवितांत निर्वासपण वाडटा आमी खळवळटा आनी ह्या कळवळ्या वरवीं खंडीत जावन आमच्या जिवितांत उद्दार आमी जायना बगर आमच्या जिवितांत आनीक कुसडायक पावता त्या खातीर कदाळ आमी देवाचेर बरवसो दवरता देवाचेर विश्वास दवरता देवाचेर पातीनी दवरता सर आमचे कळवळे संतोशान भरतात पळया मोरे मायेचें जिवन जावं बरो एकलो जेजू जावन आसा एकलोच तिचो पूत आनी तो जल्मच्या पयलीं मोरी माय देवाच्या उतरां घालता ती घालता जे उतरा प्रमाणे म्हजे तें जावं म्हणटा बरवसो देवाचेर उसारता आनी ह्या जेजूक आमी सर्वांनी कुरसायलें त्या जेजूच्या तोंडार ती पिवडयली थापडां मारली ताका कुरसायलें ताच्या माथ्या खांद्याचो मुकुट सांडसिल्लो ताका जरबान मारलें बळादी कुरीस ताच्या खांद्यार वोंग दिलो आनी अक्रेक तो कुर्सार मेल्यार मेलागी नांगे म्हूण दुबावन आमी परत ताच्या कडवळाक बलयेन फोपसिले हे सर्व कश्ट मोरी माय जल्मातावन कुर्साच्या मुळा म्हणसर म्हणजे मरता म्हणसर मोरी माय हे सर्व जेजूचे कश्ट पळोवन आसले एका रितीची कळवळ तिचे थंय आसले जाल्यार कदाळ जेजू जिवन जाता ते सर कळवळे बदलतात संतोष ती पावता अशें काळोखांत आसलेल्या मोरे मायच्या जिवितांत संतोष उजवाड उब जाता तर मोगाळ भावान आनी भयणीनो जर हो संतोष आमचो जायचे तर जर हो संतोष आमी आपणाचे तर हाजें दुसरें वसा मामा हर एकल्यांक एक शिकोवन दिता दुसऱ्या वसा म्हणटा
कुडीचे मोरण आम्हा हर एकल्यांक अनिवार्य आमी हर एकले मोरोंक आसा आनी हे आमकां मोरण आमच्या जिवितांत येतना आमी भियेता कळवळटा आमच्या जिवितांत दूख आमकां भरता जाल्यार आमचें जिवीत ते दाळास मुक्त जाना बगार पूर्ण क्रिस्त आमच्या ताच्या मरणाच्या ताच्या जिवंतपणा मुखांतर आमच्या जिवितांत नवो उर्ब आमच्या जिवितांत उब जाता तर मोगाळ भावनांनी बडिनो जर आमच्या जिवितांत संतोष जायचे तर जर आमच्या जिवितांत आमी कळवळचें सोडचे तर आमी जिवन जाल्यार जेजूचेर भरवसो दवरचें तसो जावन आसा आमचें जिवनपण तसो जावन आसा आमचो उजवाड तसो जावन आसा आमकां आमचे ते आसलो काळोख धांवणोचो एक महान उजवाड म्हणल्यार आमी पातयेंचें भोव गरजेचें त्याच खातीर हाच्या दुसऱ्या वाचपांत आमकां आयकोंक मेळटा जेजूक मेल्ल्यांतलो उठयलो देवाचो आत्मो तुमचे थंय जी येता वय जाल्यार जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो उठयलो देव त्याच आत्म्या उदेशी तुमची विनाशीक कुडी नव्या जिवान भरतलो जेजूक मेल्ल्यांतलो उठयलो देवाचो आत्मो तुमचे थंय जी येता वय जाल्यार जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो उठयलो तसो देव त्याच आत्म्या उदेशीन तुमचे विनाशीक कुडी नव्या जिवान भरतल्यो तर मोगाळ भावनांनी भयणीनो आमची जीव आमची कूड नव्या जिवन आमी भरचे तर आमचे ते असली कुसळाय आमचे ते असले ते पोरणे जिवीत वचून नव्या जिवितान आमी जियेत तर जेजू पुनर्जीवन थंय आमी बरोवसो दवरचो भोव गरजेचो तर प्रत्येक जावन जेजू क्रिस्ताचो आत्मा आमा हर एकल्या थंय आसा आनी ह्या आत्म्या मरिपात सबारपटी आमी जैतांत वांटली जाल्यार कितले कश्ट अनवर आमच्या जिवितांत आयल्यार आमकां ह्या जेजू क्रिस्ताचो आत्मा जैताच्या वाटेक आपोवन व्हरता तर गूण भावार्थान जिवनपणाचें सत आमी आमच्या जिवितांत समजोवया जेजू सदांच जिवन जालो आमकां हर एकल्यांक आमी कितलेंय कश्ट जाल्यार उणेपण आमच्या जिवितांत आयल्यार पिडा शिडा आमी भोगल्यार जर आमी जेजूचेर भावार्थ दवरल्या खंडी जावन आमकां नवें जिवीत लाभतलें आमी पुनर्जीवनपण जावंक साध्य म्हणून आमी फातेवया आनी त्याच क्रिस्ताचेर फातेनी दवरन सस्नीक जिविताक जियोंक जाय अशें मेळटा कारण आमी जेजू लागीं सरोवया